बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इश्टानो, तुमकां सुमेस्तांक ह्या दिसाचे प्रणाम पाठोवन आमी कार्मेलीत याजक देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज नोव्हेंबर म्हयन्याचो 11 दीस आनी भाग्यवंत आंद्रे जेजूच्या आपोस्तलां पैकी एकलो हाचें फेस्त आमी संभ्रमता. समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 4 वळी 18 ते 22 पर्यंत. एक दीस जेजू गलिलेया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक पेद्रू म्हणटात त्या सिमांकू आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. सरोवरांत ते जाळ उडयताले, कित्याक ते पागी जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हळें, येया म्हजे फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. तक्षणीच आपली जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. थंय तावन मुखार वेताना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग बाबाव, जाकोब आनी जुवांव, जेबेदेवाचे पूत. आपल्या बापोय जेबेदेवा सांगाता एक माचव्यार ते आपली जाळां सोमा करताले. तांकां ताणें आपयलें. तक्षणच माचवो आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, एका बऱ्या मसली पाकतेल्या व्यक्तीक कशें मसली दरीचे, खंय मसली दरीचे आनी मसली दरीचे जाल्यार खंयचो वेळ बरो, कसले वस्तू वापरीचे हें सकड कळीत आसता. ते मसली पाकतेल्याक संबंद जाल्ले विशय जाल्यार बिझनेस करतल्याक खंयच्या दिसांनी बरें बिझनेस जाता, कशें बिझनेस करीचे, खंय बिझनेस जाता हें सकड ताका कळीत आसता. म्हणजे हर एका क्षेत्रांत जे कोणें प्रवीणता जोडल्या ताका त्या क्षेत्रा विशयंत, त्या संगती विशयंत जाणवाय आसता. आज मसली पाकतेले जेजूचे शिश्य जाल्ले विशीं आमी वांजेलान आयकलें. प्रत्येक जावन जे कोणाचें फेस्त आज आमी संभ्रमता आंद्रे ताचे विशयंत, त्या देखून आमी मसली पाकचे विशयन मात्र गमन दिवया. उरले संगती विशयन आतां नाका. सो मसली पागीचे जाल्यार एक जाळ वापरतात. दुसरें बेट, इंग्लिशान बेट म्हणटात, कन्नडांत गाळा म्हणटात. ताका एक सरी आनी त्या सरयेच्या तुदयेर नाक करू, अर्थवॉर्म
तें शिरकावचें आसलें. आनी आतां म्हाका कळीत ना कसल्यो नव्यो नव्यो रिती आसात म्हणून. आनी ते उदकान घाल्लेंच मासली ते खावंक येता आनी खावंक येतना ताच्या गळ्याक शिरकता आनी उपरांत ताका सुटोवंक जायना. अशें थोड्यो मासली थोड्या कल्लाराक आनी थोड्यो मासली थोड्या वास म्हळ्यार स्मेल आनी थोड्यो व्यक्ती थोड्यो खाणाक जावं प्रो ब्रेड गी वा शीत गी वा नागकोर गी वा हेर कितें सांगूंक अशें ताकी म्हळ्यार एक एका रितीची मासली एक एका रितीन धरल्यार शिरकता. अशें म्हणटना एका बऱ्या मासली पाकतेल्याक ही जाणवाय आसता. जेजून आपणाच्या शिसांक विंचतना त्या काळार आपोस्तोल आनी उपरांत 2270 आनी उपरांत ताणें ताच्या मिसांवाक जणांक विंचून सायला तो. आनी अशें विंचतना एकच नमुनेच्या व्यक्तींक ताणें विंचूना, विविध रितींच्या व्यक्तींक ताणें विंचला, विविध व्यक्तित्वांच्या विविध तालेंतांच्या विविध टेम्परमेंट म्हणटा आमी. थोडे सादे, थोडे बोळे, थोडे जोरू, अशे विविध रितींच्या व्यक्तित्व आसच्या व्यक्तींक ताणें विंचला आनी तांचें तें आसलें तें प्रत्येक देणें पारखून त्या मुखांत्र कशें लोकांक आपणा थंय हाडयेत म्हूण ताणें चिंतलां आनी तांकां त्या दिशेन वापरलां. हर एका व्यक्ती थंय आसची तालेंतां, तांचें व्यक्तित्व, तांची साल, तांचें उलोवणें हें सकड वापरन जेजून लोकांक आपणाशी ओडलां. हर एकल्याक तांच्या व्यक्तित्वाक तालेंताक लागून ताणें वापरला. आज आमी आंद्रेचें फेस्त समरमतांव आंद्रू. आनी ताचे थंय एक विशेष संगत कितें गे म्हळ्यार इश्टागत करची, फ्रेंड्स करचें. आनी जेजून ती ताची सकत वापरन आपणाचें राज विस्तारचें थंय ताका वापरलां. म्हळ्यार सकडांक ती एक खालेत ना, तें एक देणें ना. थोड्यांक तक्षण वाटेर येतल्या व्यक्तीक उलोवन ताचे लागीं इश्टागत करनी जाता. थोड्यांक एक म्हयनो रावल्यारय त्या व्यक्ती सांगता इश्टागत करूंक जायना. तें एक देणें. आनी ताच्या फॅमिली कनेक्शना मुखांत्र पेद्रू आयलो, ताचो भाव, आनी आंद्रेच्या की फेमस पेद्रू जालो. पळया. आनी मुगल भावनो न्ही बडीनो, आमचें थंय आसचें एक विशेष देणें. पळय आमकां हर एकल्याक हर एका संगतींनी प्रविणता जोडूंक जायना. सगळ्यांक ऑलरावंडर्स जायना. थोडे मात्र ऑलरावंडर्स. उरले थोडे एक एका क्षेत्रांत प्रविणता जोडलेले आसात. ऑलरावंडर म्हणलो सोबदू क्रिकेट तावन येता, थोडे ऑलरावंडर. पूण उरले थोडे बाउलिंगान मात्र हुशार, बॅटिंगान मात्र हुशार, फिल्डिंगान मात्र हुशार. तशें. आनी जेजू ताणें आपयल्ल्यांक वापरता आसतना तांचें स्ट्रेंथ खंयचें, तांचें बळ खंयच्यान ते हुशार आसात ते तांचें देणें वापरन तो तांकां आपणाच्या मिसांवाक वापरता.
म्हणटना आमी कोणी देवा मुखार वेस्ट न्ही, आमी कोणी देवा मुखार वेस्ट न्ही. आमकां आसचें देणें जेजूक आमी समर्पिलें जाल्यार तो तें बऱ्याक घालता, तो तें बऱ्याक घालता. आनी देवान आमकां तशेंच रचलां पळया, देवान आमकां तशेंच रचलां. विविध देण्यांनी विविध व्यक्तित्वांनी तरेन रचलां. आतां एका गार्डनांत खाली गुलाबूच आसल्यार ताका सोबाय आसा ना. विविध नमुनेचीं फळां फुलां आसात जाल्यार त्या गार्डनाक सोबाय आसा. तशेंच ह्या संवसारांत एकच रितीचे मनीस आसले जाल्यार सोबाय ना, सोबाय ना. म्हणटना देवानंद सामकां तशें रचलां. म्हणटना आमचें तें आसलें वा आमचें तें ताणें घाल्लीं देणी वापरून तो ताचें राज विस्ताराचें पळयता. आनी आमच्या बऱ्यान मात्र न्ही, आमच्या उणेपणान सयत जेजू आमकां वापरता. तें आनी एक व्हडलें एक बेसांव. आनी आमच्या देवाचें एक विशेशता म्हूण येता. आमी 100% परफेक्ट आसतना मात्र देवान आमकां वापरचें न्ही. आमचें तें अस्कत काय आसतना, आमचें तें उणेपण आसतना सयत आमकां तो वापरता. आतां ह्या पाठथळार आंद्रेच्या जिविताचेर एक नदर मारया. हांवें म्हळें आंद्रू ताचो भाव पेद्रू तितलो फेमस न्ही. एक्चुअली आंद्रून वचून पेद्रू काडिल्लें. आमी मेस्सायाक पळयला म्हणलो तो. पूण आज कोण फेमस जाला? कोणाक सर्गराजाची सावय मेळ्ळेली? पेद्रूक, आंद्रेक न्ही. पूण पेद्रू फेमस जाला जाल्यार आंद्रेन ताचें काम केलां. सुरविल्ल्या इगर्ज मतेंत क्रिस्ताचो भावार्थ प्रसारचे थंय ताणें वर्ती मेहनत घेतल्या आनी आपणाची देणगी दिल्या. तो एकलो पागी मासली पागतलो फिशरमॅन. आनी तो बक्षया तो स्नानीक जुवांचो शीस जावन आसलो. तशें म्हणटना ताका धार्मीक तरबेती आसली. जुवांचो शीस आसलो म्हणटना तो एल्बोर्ड न्ही. धार्मीक संगतींत ताका इल्ली जाणवाय आसली. आनी केन्ना स्नानीक जुवांव न्हू आळे देवाची शेळी संवसारचें पाप काडटा ती म्हणून जेजूक इंट्रोड्यूस केलें गी. त्या उपरांत तो जेजूचो पाटलाव करता. ते म्हणसर स्नानीक जुवांचो शीस जावन आसलो. पूण जेजूक इंट्रोड्यूस केल्ले उपरांत तो जेजूचो पाटलाव करता. आनी हांवें तुमकां म्हळें ह्या आंद्रे थंय एक असलो विशेश गूण आसलो की ताका फ्रेंडशीप करची एक विशेश सकत आसली. आनी तुमकां कळीत आसा तितलो लोक आयिल्लो थंय जेजूची शिकोवण आयकूंक. आनी जेजूक आतां टेन्शन. कितें टेन्शन? हो लोक इतलो पयस जावन आयला आनी तो ताची शिकोवण आयकोवच्यानच मग्न जाला. शिकोवण आयकल्यार मात्र पावना. पोटाकी कांय घालूंक जायचें. आतां ह्या लोकांक कितें करचें? खंय जेवंक धाडचें? कशें हांकां वाडचें? कशें आमचीं पोटां भरचीं? जेजूक टेन्शन. आनी इतलें जेजूक टेन्शन जातना आंद्रेन कितें केलां? आंद्रेन वचून त्या एका भुरग्या लागीं फ्रेंडशीप करनी जालां. आनी ताचे कडेन सांगलां आसतलें, आळे तुजे कडेन तुवें जेवंक काडलां मू मासली आनी उंडो आसा तुजे कडेन. तूं जेजूक दिशी जाल्यार
सगळ्यांगी तो वाडूंक शकता. ये जेजू लागीं या, तुजें कितें आसा पळय तें जेजूक दी. पळया, आंद्रेन तेदोळ त्या भुरग्या लागीं फ्रेंडशीप करनी जाल्या आनी तो त्या भुरग्याक घेवन येता. आनी उपरांत कितें जालें आमकां कळीत आसा. थोडे ग्रीक आयिल्ले, ग्रेक मनीस, आनी ते कांय तेणे येवन सांसपताले कोण ना. आंद्रे तांचे लागीं वचून कितें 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 आयल्यात तुमी, कान जाय तुमकां, कान तुमी तिशीन इशीन सोदतात, सांसपल्ले बरें करतात, कान जायचे ना, आमकां जेजू लागीं उलोवंक जायचे. या पळय, ताणें तांचे लागीं फ्रेंडशीप करनी जालें. वा त्या मनशांक आंद्रे लागीं कांय एक विशेशता दिसली. पळय, 12 जाण शीस आसले ते उरल्या कडेन वचोनात, पूण आंद्रे लागीं गेले. तांकां पळयतना कळ्ळें कोण ना, आंद्रे लागीं गेल्यार काम जाता, वो एकलो मनीस हें म्हण. पळया, तुमी ऑब्जर्व केलां की ना म्हण गोत्तना, ट्रॅफिकार भीक मागतले येतात न्ही गी, ते सगळ्या लागीं भीक मागतात गी ना ना, तांकांय कळटा कोणा लागीं गेल्यार भीक मेळटा गे म्हणून. आनी थोड्यांक तांकां पळयतना कळटा हाचे लागीं गेल्यार कांय मेळना म्हणून, त्या देखून ते येना. पूण थोडे लागीं तांकां पळयतना कळटा. तशेंच ह्या ग्रेक मनशांक तसले एक विशेश सकत ह्या आंद्रे लागीं मेळ्ळी कोण ना, आनी ते येवन ताचे लागीं विचारतात, आनी आंद्रे उपरांत तांकां जेजू सरशीं हाडटा. पळया, आंद्र लागीं आसलें एक विशेश सकत. आनी संप्रदाया प्रमाणे जेजूच्या पुनर्जिवनपणा उपरांत तो आतांच्या ग्रीस आनी टर्की ह्या गांवाक येवन तांच्या लोकांक आपणाचे इश्ट करून घेवन तांचे मदें सोलोवन जेजूची शुभ वार्ता ताणें प्रगट केली. आनी खंडीत जावन ताचे थंय इश्टगात करची तसली सकत आसल्यान त्या एका विशेष सक्ते मुखांतर जेजूची शुभ वार्ता तो प्रसारीत गेलो आनी जेजूनी ताका त्या दिशेन वापरलो. भोव न्ही भणिनो, आमी कोणीय म्हणूंक जायना की हांव वेस्ट म्हणून. म्हाका जेजू विशयेन सांगूंक जायना म्हणून आमी कोणीय म्हणचे बरी ना. कितें म्हळ्यार आमकां हर एकल्याक एक ना एक देण्यान जेजून भरलां, आनी तें देणें आमी जेजूची बरी खबर विस्तारचे थंय वापरूंक जाता. थोड्यांक बरें मागचें एक देणें आसा, तांणी खंडीत जावन मागयेत. हेरां पासोत, मिसांव काम करतल्यां पासोत, लोकांच्या फाटी परतोवण्या पासोत, तें तांचें एक देणें. उरल्या लागीं आंद्रे बरी फ्रेंडशीप करूंक तांकां जाता, तें देणें आसा. त्या मुखांतर तांणी जेजूक प्रगट करयेत. उरल्यांक दायळेचें काम करचें आसा. कोणाय बेजार येत आसा जाल्यार ताका पळयतना कळटा वो काल्या की आज बेजार आसा म्हणून. सो तांचे लागीं वचोवन तांचे कश्ट समजोवन तांचे लागीं उलोवन पळय जेजूची बुजवण तांकां दिवंक जाता. अशें आमकां हर एकल्याक एक एका रितीचें देणें आसा आनी आमी हर एकल्यान तें वापरूंक जाय. आतां आमचे लागीं फेसबूक आसा, वॉट्सॅप आसा, ते आमी वापरन त्या थोडे तांतू बारी हुशार आसात. त्या मुखांतर जेजू हेरांक वांटी येता. पूण म्हाका भोव न्ही भणिनो, आमी हें काम करूंक आसा, आमी होमवर्क करूंक आसा. आमकां खंयच्या संगतींनी बरें देणें आसा तें आमी पारखेचें आनी त्या संगतींत आमी जेजूक प्रसार करूंक प्रयत्न करचें. करया गे.
प्रार्थुया. बोन निबडिनो आज बायबल डायरीर आमी पळोवचे प्रमाणे डियॉन विक्टर लोबो कुलशेकर, रायन डिसोजा बेंगलोर, नेथन मिरांदा, ॲश्ली राहुल मार्टिस कॅनडा जल्मसो दिवस संभ्रमतात. तुमचे सोमेस्तांचे नावे तांकां ह्या दिसाचे शुभाशय पटयत आसतना देवाच्या आशिर्वादा तांचेर आमी मागया. त्या सांगता नवीन ह्युबर्ट जॉर्ज डिसोजा आनी कुटामो देवाक अर्गां दिता आनी आमी तांचे सांगता मेळया आनी देवाच्या आशिर्वादा एकामेकाचेर मागया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां थळणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. हांव बाप स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक तुमकां हो नियाळ सीदा आमचे तावन जोडूंक जाय. तुमकां वेळार तो मेळना जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव म्हाका वॉट्सअप करा. आदल्या दिसाच आमी तुमकां धाडून दितले. हांव बाप स्टीवन पेरेरा. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. पल्ल्या परत मेळटा. मोग आसूं.